बायलां म्हणटा तें प्रकरणूच विचित्र, समजुपाकूय शकना तांकां कोण. आरे सादी गजाल, काल बायलेक हांवें विचारलें, आगो म्हटलें तुका चवथीक कितें दिवं काय म्हटलें, कितकें सादें पळय, आमी सरळ उलयता न्हू, तूं सरळ सांग न्हू. कानांतलें न्ही म्हणपा आली, पळय हांव म्हटलें शुअर 100% म्हणपा. फार्मासी गेलो मरे हांव, बर्ड साडलें. रातभर हांव कान करवडोवपाक बसलां, कळ्ळें, दोनीय कान करवडयले. इल्लें कितें मेळ्ळें रे म्हाका, तें प्लास्टीक डब्यान घातलें मरे, डबो बरो रॅप केलो आनी दुसरे दिसा एका सकाळीं दिलो. एने डबो उगडना फुडें कितें काय म्हणपाली, कळ्ळें. आनी तुवेंच म्हटलें, मागलां मगो म्हटलें कानांतलें, तेंच काडलें मरे, म्हाजें तोंडां सारयलें मरे, आनी चप्पल घेतिल्लें ताणें पयर बाटान वचून फाट करून मारलें मरे सोणार, आनी आतां उलयना. हेंच आयकुपाचें आशिल्लें काय म्हणटा वयल्यान, आरे तुमीच मागता आनी दिता जाल्यार घेना. कितें म्हणू हें न्ही, विचित्र रे बायलां म्हणटा ती, विचित्रूच आसता, तेंकां समजप म्हणजे कठीण. हा.